तुझ्यात तुपा दोन्या म्हाका आदार दिवंक ताकीद कोर मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक so आदी तसो जाता आनी सदां सदांकाल. Amen. सर्वेस पराक सोय सोय. Omotia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून. Omotia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून. Omotia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून. Omotia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून. Omotia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून. रोज साराक मोहिमा तारोकाक मोहिमा उरत्या देवाक मोहिमा. जशें आदी तशेंच जाता आनी ससनाच्या ससनाक. Amen. Povortia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. Amche pasun magpuin at mo amche rasumun. Povortia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. Amche pasun magpuin at mo amche rasumun. Povortia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. Amche pasun magpuin at mo amche rasumun. Povortia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. Amche pasun magpuin at mo amche rasumun. Povortia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. Amche pasun magpuin at mo amche rasumun. Roz sarak moima, tarokak moima, uvortia devak moima. Zoshe adin toshet zata, ani sasnacha, sasna. Amen. Omotia Bogda Gaitan, Żywiano Munia, Devacie Sasaecia. आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून.
지면 너무냐 대화 제사 사회자 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, purortya devak mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sastan. Amen. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, Bovortya devak mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sastan. Amen. Bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, Bovortya devak mo'y ma.
prayer to Saint Cajetan. Glorious Saint Cajetan, Glorious Saint Cajetan, acclaimed by all people acclaimed by all people to be the Father of Providence, to be the Father of Providence, because you provide because you provide miraculous aid miraculous aid to all in need. to all in need. I stand here I stand here before you today, before you today, asking asking that you present that you present to the Lord, Lord, our God, the request that I confidently deposit that I confidently deposit in your hands today. in your hands today. May these graces May these graces that I now request that I now request help me help me to always seek to always seek the kingdom of God the kingdom of God and His righteousness, and His righteousness, knowing that God, knowing that God, who dresses with beauty who dresses with beauty the flowers of the field the flowers of the field and abundantly feeds and abundantly feeds the birds of the sky, the birds of the sky, will give me all other things. other things. Amen. Amen. Jesus toki ami sukling autor aiko tauten lo ami Jesus toki autor aiko tauten lo ami Jesus toki Dieu am so bab, du mo so bab. Dieu am so bab, du mo shiboy. Jesu am so bab, ani ami Jesu ostogi, ami sukli. Babaci, Padaci, and Pavitratmaci Naveen. So respondum ci soveasu, Aish mogal babrinno, Diu amka santosh dila. And Jesu amcha santosh. Jesu amchi kushal kai. And Jesu नीच कुशल काय या 3 वर्ष भौशी जिवितान आयलेल्या मनशांक दिली. सन कायतानाची जिवितान पळयशात जाल्यार तो संतोष हाडपी आनी संतोष दिवपी. पूण कोणाचो संतोष आपणाचो संतोष न्हय. जेजूचो संतोष, जेजूची कुशलकाय ताणें दिली. जावं पिडेस्तांक, जावं दुयेंतींक, जावं मरणाची तोणीर पावतल्यांक, जावं जे घुस्पल्ले आहात मनान, जावं गरीब धाकट्यांक हो संतोष ताणें दिलो. जितलो लोक ताजेशी आयलो तितलो लोक म्हणलेल्या भशेन हॅपी जावन गेलो. आमी भाव भयणो हेंच मागूंक जाय. आयज संवसारान कुशलकाय उणी जायत वता तेन्ना मागूंक जाय सायबा हो संतोष आमकां परतून दी. आयज आमी मिनेजीस वाडो ह्या वाडेकारा पासत मागुया. आनी जायते पावटी घडयेक आमची कुशलकाय आमी वगडायल्या आनी दुसऱ्यांची कुशलकाय संतोष वगडायला देखून देवाचे बक्षुणे आमी मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट हातूंतल्यान बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो बरो प्रार्थ. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवान मरेक सगळे देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनत प्रार्थना
솔보되다 디 암치 받가 먹순 까네 암가 서스차 지위다 방 Amen. 스미야 까굿골 Sumia kakut. 크리스타 까굿골 Krista kakut. 스미야 까굿골 Sumia kakut. 프라투야 गोरस्य मागत पावनो उदी कोरामचे गराबयान संतोष मिळोंक संतोषान आमी जिवंक आनी हो संतोष दुसऱ्यांक दिवंक सर पदवेदार आनी सर मोगाळ बापा भाग्यन कायतानांक तुजी यादनिकाक सर्वेचे क्रिस्ती बावडदेची जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली ताचे देखीन आनी विणवणेन आमचे जिणेन तुजे तीर विश्वास दिवंक आनी सदां सर वस्तूंनी तुजे राजाचे आशेन वावरूंक आमकां तुजो आदार दी आमचे स्वमेय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक Amen. भागिवंत पावलून कोलोस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप मागण्यान तीर रावात आनी तुमची प्रार्थना कोत्ताना जागृत रावात आनी देवाक दिनवासात आमचेय पासत मागात क्रिस्ताचो गूट उक्तो करूंक देवाचो संदेश परगटून देवानूच म्हाका बरी संदी दिवची म्हूण मागात ह्याच पासत हांव आतां बोणकोनीत आसा हांवें तो संदेश फावो ते भाशेन स्पोट करचो म्हूण मागात तुमकां मेळटा ते दर एके संदीचो बरो उपयोग करून आमच्या भावार्थाची न्हय त्या मनशा सोरी शाणेपणान वागात तुमचें उलोवप सदां गोड आनी मिठान रुचीचें केल्ल्या सारकें जावं दी त्याच बरोबर जण एकल्याक फावो तसलो जबाब दिवंक जाणव जायात देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता राष्ट्रानो सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात पयशिल्ल्या जिवांक अशें सांगात जाणें इस्रायलाक शिपडायलो तोच ताका जमा कोत्ता जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसोच तो ताका राखता आमचो जबाब जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो बोलीस राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोसान बोब मात्तली सर्वेस्पराचें उतर वरदानां बरोवंक जोम्या जोम्यांनी लोटोन येतली आमचो जबाब जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता तेन्ना चेडवां संतोसान नाचतलीं तरणाटे आनी म्हातारे बरोबर आनंद बरीत आसतले तांचें रुदन सोंपोवंक तांकां दितलो संतोश तांकां बुजयतलो आनी दुखाचे बदलेक दितलो खुशालकाय आमचो जबाब जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता Alleluia, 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 Alleluia. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोचेक मेळूंक आयलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सगळ्यांसून तुमचे सगळे मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिबोतमान महिमा तुका तुका सुम्या जेजू थंय भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनच्या प्रांतान कोडसरून गेलो आनी कानान्याचे गे बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उळिली मारल्यो सायबा
दाविदाची पुता म्हजी काकूट कूळ. म्हजी तुवें देंवचार जबर पिडापीट दिता. पूण ताणें तिका एक जाप कळ्ळी ना आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपालन म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायलाच्या गण्याच्या सांडलेल्यांक शिळ्या सरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताची मुखार सुटपटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. आनी ताणें अशें म्हणलें, गोरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेटाक दिवप बरें न्ही. आनी ताणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाचे मेजावेले दोडणीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परतीपालून जेजून तिका म्हळें, आगे ओड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मुखाल बाबूंनो, सुरवातीच्या उतरांनी हांवें म्हणलां, जेजू आमचो संतोश. आनी जेजून हो संतोश आमकां फावो केलो. आनी ते पासत आमी हो संतोश घेता, जियेता आनी दुसऱ्यांक दिता. कोणी म्हणलेलें आहा की हांसतो भाग्यवंत, दा भाग्यवंत, रडटो भाग्यवंत, ना भाग्यवंत. सन कायतानाच्या जिवितान पेन्सांनी आमी पळयत आयल्या. टायम्स ही ओर्दीन एक पाद्री आसलो आनी ताचो एक पांव पिड्ड्यार जाल्लो दुयेंसाक लागून. आनी दुसऱ्या दिसा तो पांव कातरचो आसलो, एम्प्युटेट करचो आसलो. तो कायतानाशी येता, सन कायतानाशी येता आनी म्हणटा, माग म्हजी बसत देवा कडेन. Pray for me to God. आनी आमी जाणो भाव भयणो, कोणी आमकां सांगीत जाल्यार आमचें एक बोट कातरतलें, पांव कातरतलें, आमचे भिरांत येता, तोरो येता. हे भाशेन हो मनी कायतानाशी येता. कायतान कितें करता, देवाक उलो मारता आनी म्हणटा, सायबा पोत्तून ताची भलायकी ताका दी. ते नस ताचेर आयलां, दुयेंस पिडा आयला ताच्या पांयाचेर, काडून व्हर. आनी दोगूय मागणी करून ताचो पांव बरो जाता, खुशाल, संतोशी. दुसऱ्या दिसांनी एम्प्युटेट करपाची गरज ना. आयज पयले वाचून बागेन पावलो आमकां सांगता, तो प्रिजावान आसतना तो म्हणटा, तुमी आपणा पासत मागूंक जाय. इतलो भाग्यवंत सान पावलो, पूण तो उलो मारता क्रिस्तांक, म्हजे पासत मागात, प्रे फॉर मी. आनी लोक ताजे पासत मागता. आयज बाबा न्हू, जेजूचें जिवीत पळय, जेजूचें जिवीत जेजून संतोश हाडलो. आयज एक बायल येता आनी म्हणटा, म्हजे लागीं म्हजी धुवेक देंवचार जबर पिडापीट दिता. जेजू तिचो भावार्थ तपासता. आनी मागीर शेगीम जेजू म्हणटा, आगे ओड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तीच तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. सो जेजून हो संतोश तिका दिलो. आयज तो तिसरो श्लोक बरो हा भाव भयणो. तेन्ना चेडवां संतोशान नाचतलीं, तरणाटे म्हातारे बरोबर आनंद बरी जातले. तांचे रुदन संपोवन तांकां दितलो संतोश.
तांकां बुजयतलो आनी दुखाचे बदलेक दितलो खुशालकाय. हें जेजू आयज घेवन आयलो. सो हे दुवेक तो बरी करता, खुशालकाय दिता तिका. दुसरे सुवातेर बाब न्हू जेजूच्या जिवितान आमी पळयता ते दादले आर जाल्लो मनीस. जेजू त्या घरांत आसलो, लूट जाल्ली आनी हे ताजे फ्रेंड इश्ट जेजू दिल्लो संतोश ह्या आरकार ताज्या फ्रेंडाकूय दिवंक सोदतात आनी वयर उखलतात, हातून नाशीत वयल्यान सावन देंवयतात आनी जेजूच्या पांयशी दवरतात ताका. सो दे वॉन्टेड टू शेअर this happiness with their paralyzed friend. We have found Jesus. आमकां जेजू मेळ्ळा, ताणें आमकां संतोश दिला, काळजाक आमची उमेद दिल्या, काळजाक आमची खुशालकाय दिल्या. सो आमी तुका वत्ता थंय. आनी हे इश्टान कितें म्हणलें, हय जेजू तो म्हाकाय व्हरात, तसोच व्हरात. आनी जेजू तांचो भावार्थ पळयता आनी आरकाराक बरो करता. हे थंयसर भोंवतणी आसले ते फारीजो गुणगुणटाले, ताणें हें करूंक उपकारना, तें करूंक उपकारना. आमी बरें करता तेन्ना बाब म्हणून गुणकुणाय आसतलीच. कोण ना कोणाक बरें दिसचें ना, पूण तिची खुशालकाय वांट. जॉय शेड, हॅपिनेस शेड इज हॅपिनेस डबल्ड. सो जेजू कितें करता, आरकाराक बरो करता आनी ताका हॅपी करून घरा धाडटा. दोन भाशेचे आमचे इश्ट आहात. एक आमी म्हणटा रफ वेदर फ्रेंड्स, कठिनायेन वादळमाळ येता तेन्ना आमचे बरोबर आसतात. आनी दुसरे भाशेचे आमचे इश्ट जे फे वेदर, तूं बरो आसतना तुका सगळें हें करतले आनी तुजी काण घेतले. संकश्टान पडलो, फोंडान पडलो ते तुका पळोवचें ना. सो कोण आमचे इश्ट जे जेजूची खुशालकाय आमचे बरोबर सादतात पळय ते. Those who share the joy of Jesus with us. तिसरे सुवातेर बाब म्हणून जेजूच्या जिवितान आमी पळयता, जेजून ते विधवेक पळयले, विडोवाक पळयले, मरण वत्ताले तेजे. एकलोच चेडो, एकलोच पूत मरण वत्ता आनी जेजू येता थंयसर आनी ते भुरग्याक एकल्याच पुताक जिवा करता. जेजून पळयलें ही आवय कितें करता, हृदयान सोंपोवन तिका हांव संतोश दितलो, जे दूख हांव कबर करतलो. आनी एकल्याच पुताक ताणें जेजून पत्तो आपल्या आवयक दिले. म्हाका उगड आसा बाब न्हू, म्हजी माय मेली आनी जायतो लोक येतालो गोंयचो आनी त्या वेळार तुका हें सोसूंक जायना. माय जाणा न्ही तुमी, त्या वेळार सोसूंक जायना. कोण एक बुजवणेचो हात जाय तुका, कोण मागणें जाय. जायते म्हजे फ्रेंड आयलेत म्हाका जाप करूंक, थोडे हॉस्पिटलान पासून आयले, फादर आमी करता हांव सगळें. म्हजी माय 16वेर मरण जालें तिचें, पांचवेवाजाचे फेस्ता दिसा. जायतो लोक आयलो, म्हजे फ्रेंड आनी दुसरे फ्रेंड न्हय पासून ते आयले बुजोवन दिवंक म्हाका. आनी एक फामील येताली, तांणी म्हाका कार्ड घालें, सिंपथीज कार्ड घालें. गोंयांत रावतात पूण कार्ड घालें. खूब दूख जाली म्हाका. इतले लागीं आसतना येवंक जातात, बुजोवन दिवंक जाता, पूण कार्ड धाडटात, सिंपथी कार्ड. हें तुमच्याय जिवितांत जालां आसतलें. ज्या वेळार तुका दूख जाता, वेन यू आर डीप डावन विथ सिकनेस, विथ वरीज, तेन्ना कोण तुका हात दिता. हेच म्हणटालो हांव, फे वेदर फ्रेंड्स एंड रफ वेदर फ्रेंड्स. तुमच्याय जिवितान भाव भयणो घरा कडेन हो संतोश तुमी घेतला, हो संतोश वांटात. शेअर द जॉय. आनी तेन्ना लोक कितें म्हणटलो,
तेन्ना चेडवां संतोशान नासतलीं. शेजान तुजी गरजेन आहा, शेजान पिडेन आहा, शेजान जाय एक फोन, तो फोन कोत्ताय, शेजान्नीन म्हाका फोन केला, हांव हॅपी. तरणाटे आनी म्हातारे बरोबर आनंदान आसतले. सो आमी न्ही फकत तरणाट्यांक पावूंक जाय, आमी फकत तरणाट्यांकूच दिता आदार दिता न्हय, म्हातारेय आहात. आमी आयज म्हणटा ताका सिनियर सिटीजन्स, म्हातारे म्हणना, जाणटे आहात, आमी तांकां हो संतोश वांटा, एक जाप कोत्ता, तांचें रुदन सोंपून तांकां दितलो संतोश. हें कोणाक लागता बाबण्णो? आमकांय लागता. सो सांत कायतानाचे नवें आमी समोर म्हणटा तेन्ना बाबण्णो संतोशी जावया. आवर रिलीजन इज द रिलीजन ऑफ जॉय. Christianity is a religion of joy, of happiness, to be shared. तांकां भुसयतलो आनी दुखाची बदलेक दितलो कुशलकाय. So I will give them happiness. आयज माय दुखेसता, आयज डॅडी खोंतेन पडलेलो आहा, एक हात दवर ताचेर. डॅडीचें दूख वाडलेलें आहा आनी म्हणटा तुका म्हाका वैजागेर वचूंक जाय. ना, बोन बोन तुका वैजागेर वचूंक जाय अशें म्हणनाकात. पळयात कितले फावटी तुका मामीन आनी डॅडीन वैजागेर व्हेल्लो. इस्कॉलाचे पावणे तुका चोडोंक जायनासले, धाकटे आसतना रडटालें तूं खंय इस्कॉलाचे पावणे चडूंक. मामी तशीच संकश्टान पावसान गिमान तुका व्हेलो. हांव म्हणना फारीकपण दिवंक जाय म्हूण, पूण ही आमची खुशालकाय, हो आमचो संबंद फामिली मदें. आनी ही खुशालकाय बाबण्णो दिता आसतना कठिनाय येतल्योच, पूण जेजूचेर विस्वास दवर. आयज काल्च आनी ताट उबारता आसतना सगळें आमचें दुखेस्त जिवीत घालुया, सगळें आमचें रुदन घालुया. आनी तेन्ना देव आमकां उंडो मोडून जेजू जावन आमकां संतोश दितलो. हे आयज दिसा आमी मागुया. एक एक सांत आमकां आदार दिता. ते पासून हांव सुरवातेक म्हणटालो की आसतो भाग्यवंत, धा भाग्यवंत, रडटो भाग्यवंत, ना भाग्यवंत. थोडी मागणी आमी देवाक उबारुया. पयले सुवातेर आमी मागुया आमच्या पाप साहेबा पासत. पाप साहेब खूब खोंतीपुरीत जाला हे दुयेंसाक लागून. बिस्पा बसत मागुया, पाद्री बसत मागुया, सिस्टरी बसत, माद्री बसत मागुया. जे कोण शिकतात पाद्रीपण माद्रीपण तांचेय बसत मागुया. मागुया आमचे गव्हर्नर बसत. तांणी फाव ते सवलती दिवंक संवसारांत, न्हय फकत इकॉनॉमीचेर चिंतूंक, पण लोकांची भलायकेचेर तांकां पडून वचूंक. मागुया. जायतो लोक दुखेस्त आहा, वरीड आहा. जेजून हाडलेलो संतोश तांकां मेळूंक मागुया. मागुया जायतीं जाणां दुयेंत जाल्यात. चड भोंवतणी आनी आमचो पासून गांव इगोर्ज हे देवान वाटांक आमचे वयले ही पिडा. मागुया. ह्या दिसांनी जायते कडेन टीव्हीचेर मिसां येतात आनी लोक खुशालकायेन वांटो घेता, पूण तांकां कोमयां घेवंक जायना. सो मागुया आत्मीक कोमन्यां तांणी करूंक आनी मिसेची बेटेची खुशालकाय तांकां मेळूंक. मागुया पिडेस्तां बसत
मागीर दुयेंती बसोत मागीर भुरगीं नासलेले बसोत मागीर शिरीस सोडलेल्यान सांडलेले बसोत आयज जायते कडेन संवसारान शिरीश वयले काडून उडयल्यान तांचे बसोत मागत आनी गरजशें मागत भाव भयणो भावार्थान मागत साहेबीन मागीर तुका उलो मारता हांव तूं कुशालकायची आवय त्या पासून तुवें तें माग्निफिकात घडलें आनी म्हजो आत्मो सरेस्पराक वाकणटा म्हणलें आमकांय मागीर तुवें संतोश तुज्या पुता वरवीं दिलाय तो संतोश आमकांच न्ही पूण दुसऱ्यांक दिवंक आदार दी दुसरीं खुशाल जाता तेन्ना आमी खुशाल जाता म्हूण आमकां शिकय बापा लागीं मागून नोमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पोदी दायसा नुस्त्यामदें सदैव तुजो पूत जेसू भगिंती मरे देवाची माये आमा बापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बापा आमची मागणी आयक आनी आमचेर आशिर्वाद घाल क्रिस्तांव आमचे सुमे वरवीं आमेन Mucho Baba Namchi Balidan Sur Purada Baba Park Manda Slay Salmon Makat Mchadantle Balidan Aplamana Kani Mimik Amcha Nyaki Puvisbecha Dava Survispur Manan Gyong Sur Puradaran Sasrish Deva तुझ्या बागेन तुझे उगडासो येवन समोर पळोवन तुझे थोडपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मेकार सरपटून तुका उलो मारता आमचे गोळ्या खाल तुज्या मोगान शिवून सासणेची सोडून जोडूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमचे स्वामी वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आमची काळजो बारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवशिया गोंय अशें आमी करूंक फाव सर्पदेदारान सासणेचे देवा सरकालीन ईश्वर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वामी वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कायतान तुज्या भक्ताच्या मानांक नवेन समोरभोंग तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय ताजे पुनर्वन जिवीत आमकां आदार धीर दिता ताची शिकोवन आमची गिन्नान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय देखून देवदूतां बरोबर तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बाबा कोरोसो पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर त्या पवित्र मेंग दालन तेनी पवित्र कर्मा मागता जावन दी आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखत आपलेच कुशीन कॉस्ट मळोंक सुसुंगेचे आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बसो समर्पणशी तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें कावज घेतली तुका नव्यान इन्वेस्टलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी पियात ही म्हज्या रक्ताची कावज
नवे आनी ससनी कोणाची रकोन फातकाची बॉक्सन मेळच्या तुमची बसोत आनी समेस मुंची बसोत ते वारोलतले हे म्हजे कशें कर Bawa tazu god polgotria, sumia Jesu, ami onda katao, ani kalchintle pietao, title bauti, tuwai bhavani esur, ami tujhe moran polgotao. Papa Jesusha monacha ani panachan panasa me bhakti pere gras kortao, ani wo chivira sundani sarvanichi kals kasuma pitao, tujhe makariyan kani te seva kurung, amka fawu kani te kunam te karin vastao, anjeshi kura rakal chiotalam samestang, पवित्र में एक टाइम करुण अमी नम्रताएं मांगता हूँ सर्वेश्वरा आके प्रतिमेचे विशाली पवित्र बिचो ग्रास कर फ्रांसिस हमचे पाप साहेबा फिलिप हमचे बिस्म साहेबा आणि याला सोकले पादरिंग प्रतिमोकांत वादोई पुनोचन पणसो बरोसो दुरून मेलन ते आमचे सुगले बाबणीची काकुत कोर तांकां आनी तुजे सगुटीन मेलो समस्यांक तुजे बोजलीत मुखामोल प्रेम फाव कोर आमा समस्यांची दया करून मागता Ancora mare deve ci mai singati dice puti bagian suse bagian dormita sur kanit comando lente sogle boktan berbor san kaitana berbor pazevas berbor sasanches kanam kavantadi taje singata tuji mai magaon kam ka falkor Jesu Christa tuje putarvi Teas Jesurvi Teas singata Teas Jesu tai Pavir adme chek panan sur padidar bapa Solundon ani webot ka sasacha sasnang. Amen. Pabunno chisun shikolen magnen. O suntos do Dieu am kadita to ami wantung. Devan amka खुशाल दोलन आमचे religion आमचे Christianity म्हळ्यार a religion of joy of happiness. हे वांटूंक आयज देवा कडेन मागुया आनी देवा कुलो मारया सपोज जो संतोष म्हाका दिलाय तो हांव दुसऱ्या थंय दिवंक आनी दुसऱ्यांचें जिवीत कठिनायेन आहा संकश्टान आहान एंग्जायटीन आहान वरीन आहा तांकां लो करूंक आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज अमकायें तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पण वायटली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटली आमकां निवार दया करून जिवितान सोसकाय आमकां दी सुयेच्या सुखाक आमच्या सर्वदारा जेजू क्रिस्ताचेर हांगा भरोसो नजरेकता तर आमकां तुज्या दार काकुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर आकादांतली वताय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकांची न्हय तुझे भविष्य भाव तुझे दिश काल तुझी कशी पण मी शांती दी तशी काही कोणान सांभाळ सोची येता रासू चलयताय शासनाच्या शासनान स्वामीची शांती सुद्धा काल तुझी सवे आसू तुमचे एकामेकाक शांती दिव्या देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची ककूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची ककूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी Deus shili sonsache pap katedi shili cholang apelandi subaki sumia mechi bitorenche maka fauna shekat tan maka balaki miltili
पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी जेजू दावे आमी पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी दाखविलाल्या मोजा बाबान इसा म्हाका माये मोगान ओदी पुरवोन ओच्या मनान पाटे बेटा गोचे मापा जेजू दावे आमी पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी जेजू दावे आमी पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी प्रार्थुया सुरपदेवा देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या भाग्योन कायतांनी देख आमचे दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुरसुदायेन आमच्या भाव भयणीच्या गोरजांक पावूंक आमकां कृपा दी क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमेन. जायते जाणांनी सांगलां म्हाका फादर आमी वांटो घेता म्हूण पावणे 5 तेरसान आनी 20 ही बरी कोडणी सो पावणे 5 आमी अपलोड कोत्ता युट्यूबाचेर सो भाव भयणो वांटो घेयात हांव जाणा तुमी पावची ना म्हूण इगोर्जेन सो बरे भशेन वांटो घेयात भुरग्यां बाळांक घेवन आनी थोडे दीस आतां 3 दीस उरल्यात आमचे तातूंतय वांटो घेवया फेस्ता दिसा 9 वरांचेर आमी मीस समारंभ केल्या सो आयतार दिसा 9 वरांचेर तो रिजर्व करून दवरात टायमींग तुमचो आनी सांज कायतानाक उलो मारात साबा ही पेस पिडा आमची वयली पयस कर मदीं करून आयकूं येता आतां सगळ्या गांवांनी पेपर न्यूज पेपरांचेर वर्तमानपत्रांचेर येता हें स्प्रेड जायत वता म्हूण ही पिडा सुमागाद देवान आमकां ह्या संकश्टान पिडेंतली वाटावंक सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं आनी तुमचे आसूर पोदेदा दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार Jevo